दर वर्सा व्हड उमेदीन हांव गणेश चतुर्थी मनयतां. पण ह्या वर्सा ही गणेश चतुर्थी म्हज्या लायफान एक नवी उमेदीची अशी आशिल्ली. कित्याक आजच म्हज्या घरकान्नीचो वाडदीस. तिणें म्हाका सांगलें ती जेन्ना जाल्ली त्याय दिसा गणेश चतुर्थी आशिल्ली, ताका लागून घरान गणपतीक शास्त्रानुसार ओवाळूंक सुद्दां कोणाक जालें ना. म्हजो वाडदिवस आसता तेन्ना दर वर्सा ती म्हाका ओवाळटा. म्हणून हांवें थरयलें ह्या वर्सा हांवें तिका ओवाळपाचें. मागीर आमी दोगांयनी आमच्या घरच्या गणपतीची पुजा केली आनी ताका ओवाळणी केली. तें जातकच खूब वेळ ती गणपती समोर उबी राविल्ली आनी तिणें मागलें की सगळ्यांक सांबाळून घे, फुडल्या वर्सा व्हड उमेदीन तुजी सेवा करया. मागीर म्हाका विचारलें तुवें कितें मागलें? हांवें सांगलें हांवें कांयच मागलें ना. हांवें तिका म्हटलें गणपतीक आमी बुद्धीचो देव म्हणटा. हांवें जर आयज तेज्या कडेन मागलें की आमचो सांबाळ कर, तर गणपती म्हाका म्हणटलो अरे तूं बुद्धू, तुजी बायल तुज्या वांगडा आसा, तुजी घरकान्न जी तुका सदांच सांबाळून घेता ती तुज्या वांगडा आसा. तुज्या वांगडा आसतना तूं म्हाका तुका सांबाळ म्हणटा. पण हांवें गणपती कडेन एक मागणें मात्र जरूर मागलें. देवाक सांगलें वर्शान वर्श तूं हेतूंच आमकां उमेद जाता, तुजी आमी मनोभावे सेवा करता. म्हज्या घरकान्नीचोय वाडदीस असोच साजरो करपाची म्हाका संद दी.